घेऊन कुर्साचे कुरवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या बरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळच्या वेळा देवाचे उतार आमकां जणकल्याक म्हणटागी साम चॅप्टर 115 वर्स 11 सर्वेस्परा बियान चलतेला न्हू सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरा तो तांचो आदार आनी तांची ढाल. उतार म्हणटागी सर्वेस्परा भियोन चलतेले न्हू सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरा सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरा तो तांचो आदार आनी तांची ढाल. परतून आमकां उतार म्हणटा Revelation chapter 21 verse 4 Revelation chapter 21 verse 4 तांच्या दोळांतली दुकां तो पुसून काडटलो तांच्या दोळांतली दुकां तो पुसून काडटलो. मरण वा विळाप रडणे वा दूख आणखी आसचे ना कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला. म्हज्या मोगाचे न्हू क्रिस्त थंय ह्या सकाळीच्या आमी रावता जाल्यार सगळे आदले गेला आनी क्रिस्त सोबे नवें जावं आसा. त्या खातीर उतार म्हणटा की आमकां तांच्या दोळांतली दुकां तो पुसून काडटलो. हर एक दिसा आमच्या दोळांतली दुकां एकल्यान मात्र पुसून काडूंक साध्य आसा तो जावन आसा जेजू. त्या खातीर आज आमी दुकां गळयता जावं फुरो दुसऱ्या समस्ये खातीर आमी दुकां गळयता दुसऱ्या कश्टा खातीर आमी दुकां गळयता जावं फुरो असमाधाना इरारान बेजारान बुडोवन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू तो जेजू आज आमच्या आदाराक आसा. ह्या सकाळच्यो निराशाय नासतना त्या सोम्याचेर आमचे संपूर्ण दिश्ट कांसायल्ली जावं दी कित्याक आज 8व्या 9व्याचो दीस जावन आसा. ह्या 8व्या 9व्याच्या वेळार मोरी आमची माय हर एकल्याची दुकां समजून घेतली हर एकल्याची दुकां पळयतली. आवय ती निरंतरी आम्हा सर्वां खातीर आपल्या पुता जेजू क्रिस्त लागीं ती विनवणी करता. त्या खातीर रेव्हलेशन म्हणटा की जो आमच्या उगडापणान 21:4 म्हणटा की तांच्या दोळांतली दुकां पुसून काडटलो. आज हर एकल्याच्या दोळांतली दुकां पुसून काडटलो. जीव तर आमच्या मदें हजर आसा. ह्या सकाळचे ताका अर्घ दिता आसतना ताका वाकणटा आसतना ताका दिनवासता आसतना आज म्हणया सुम्या म्हज्या दोळांतली दुकां तूं पळोवन आसा. आज खंयच्या कारणा खातीर हांव दोळांतली दुकां गळयशी आसा खंयच्या कारणांत हांव दुखेस्त आसा
खंयच्या कारणान तो इरार आयिल्लो आसा, खंयच्या कारणान तो बेजार आसा, हें सगळें तूं जाणाय सुम्या. म्हजी दुकां पुसूंक तुज्यान मात्र साध्य आसा. मोरयेमाच्या आदाराद्वारी ह्या सकाळीच्या वेळार हांवें मागया आनी मोरयेमायक वर्णिया ह्या 7व्या नव्यानांत ती आमची आवय आम्हा सर्वां खातीर मागतली. आमची अस्कतकाय, उणेपण, आमचे सगळे अडकळ्यो, कश्ट जाणा जाल्ली आमची मोगाळ आवय जावन आसा. सगळे समस्यो मोरयेच्या थंय समर्पीत करून आमी मोरयेक ओगोळसी ह्या सकाळीच्या वेळार. मान मोरये बहुमान फावो जाले. राग तूं आमकां, राग तूं आमकां माये दैवीक कृपेन भरले. नमान नमान मान मोरये बहुमान फौजले. बहुमान फावो जाले. राग तूं आमकां, राग तूं आमकां माये दैवी कृपेन भरलेले. दैवीक कृपेन भरले. नेके तुफान्याचे रुपणे रूपणे तूं मोगाचे. माय तूं आमची जावचे. भक्ते पुरते आमचे. नेकेत्र नेके तुफान्याचे रुपणे रूपणे तूं मोगाचे. माय तूं आमची जावचे. भागवते भक्ते पुरते आमचे. नमान मान मोरये बहुमान फौजले. बहुमान फावो जाले. राग तूं आमकां, राग तूं आमकां माये दैवीक कृपेन भरले. मान मोरये बहुमान फौजले. बहुमान फावो जाले. राग तूं आमकां, राग तूं आमकां माये दैवी कृपेन भरले. दैवीक कृपेन भरले. नेकेत्र तूं, नेके तुफान्याचे रुपणे तूं, रूपणे तूं मोगाचे. माय तूं, माय तूं आमची जावचे. भागते वर्ते. भक्ते पुरते आमचे. नेकेत्र तूं फांद्याचे. नेके तुफान्याचे रुपणे रूपणे तूं मोगाचे. माय तूं आमची जावचे. भागते भक्ते पुरते आमचे. प्रेज द लॉर्ड. हांव कारकोळतावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमोनी दिवंक आशेतां. फाटल्या 7 म्हयन्यांत हांव विजाक वेट करनासली. 2 फावटी म्हजी विजा रिजेक्ट जाली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका बायबल वर्स रिपीट करूंक सांगलें. सॅम चॅप्टर 121 वर्स 2 and 3, Proverbs chapter 16 verse 3, Psalm chapter 91 verse 15, Philippians chapter 4 verse 6, Psalm chapter 46 verse 1, Psalm chapter 40 verse 13. आनी म्हजी फॅमिली वर्ड आमी रिपीट करीत आशिल्ल्या आनी म्हाका मार्चाच्या 6 तारीखेर कॅनडाची विजा मेळ्ळी. म्हज्या जिवितान येदें व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. आनी म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव देव बरें करूंक म्हणटां. आनी देवाची दराळ आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर मागतां. थँक यू जीजस. लव यू जीजस. अडोर यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. हांव सुजाता सारजातावन हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजी डिलिव्हरी नॉर्मल जावनच्या फसत आनी म्हाका मस्त फायनान्शियल प्रॉब्लम म्हणलें
आनी म्हाका कारा नंतर गांवाक वचूंक जायनासल्या वरवीं हांगा तर डिलिव्हरी जायचे पडलें. त्या देखून आमी ब्रदर प्रकाशा लागीं आमचे पुसून मागोवंक सांगलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें आमी रिपीट करून जाल्ल्या. तशें जुलय 2 हांव नॉर्मल डिलिव्हरी जाली आनी हांव चेडूं भुरग्याक जल्म दिलो. त्या पासून हांव देवाक अर्घ भेटयता आनी ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळच्या वेळा आयजाय चॅप्टर 41 वर्स 9 to 13 आमी भोव आपुरबायेन आमी ह्या वेळा आमी वाचून मागया. प्रत्येक तरान आयजाय चॅप्टर इजाया प्रवादी पुस्तकांत 22:40 वळी 9 to 13 आमी जण एकल्या उसारणी करया आनी म्हणया, हांवें तुका पृथ्वीच्या सिमांतावन हाडलो आनी पयशिल्ल्या देशांतावन आपोवन तुका म्हळें, तूं म्हजो सेवाक, हांवें तुका विंचून काडला, हांवें तुका पयस करूंक ना. वर्स 10 भियेनाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा, घाबरनाका कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. वर्स 11 पळय तुजे रागान पेटलेले सगळे लजेक पडटले आनी अकमान भोगतले, तुजे कडेन लढाई करतल्या मनशाचो नाश जातलो आनी ते नापयस जातले. वर्स 12 तुजे विरुद्ध रावतल्यांक तूं सोंसशी जाल्यार ते तुका मेळचे ना, तुजे कडेन झुजता ते नांच जातले. वर्स 13 कित्याक हांव सर्वेस्पो तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता, भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें वर्स 12 म्हणटा की तुजे विरुद्ध रावतल्यांक तूं सोंसशी जाल्यार ते तुका मेळचे ना. आपुरबायेची टेस्टमनी, ह्या 2 टेस्टमनी सांगच्या पयलें एका भयणीन सांग म्हणली टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाचें हे भयण इज्रायलाच्या गांवांत काम करनासा आनी तिणें एक आपुरबायेन एक टेस्टमनी दिल्लें की ब्रदर, हांव हर एक दिसा हांव बसार बसता तक्षण ह्यो सकाळचो विडियो आयकता आनी देवाचें उतार म्हाका मेळटा, म्हाका मोतीन खुशालकाय बगून आसा आनी जायत्या समस्येंत हांव देवान म्हाका निवारला, देवान म्हाका सुटका लाभयला, देवान म्हाका आशिर्वादीत केला. आनी ही एक टेस्टमनी तुमचो दी. कित्याक म्हळ्यार हांव परचे दिसा अशें बसार बसून सगळें वर्ड ऑफ गॉड हांवें बरयलें, आयकलें, परतून रिपीट केलें. हांव कामाक लागलें आनी कामांत एक काम करता आसतना म्हज्या कानांत इयरफोनच आसलो. कित्याक हांव एकच विडियो 3-4 फावटी आयकता आनी देन परतचे विडियो एटलिस्ट 2-3 फावटी म्हण आयकता. कित्याक मस्त वर्ड ऑफ गॉड, जायते वर्ड ऑफ गॉड मेळटा आनी ते वर्ड ऑफ गॉड म्हाका स्ट्रेंथ दिता, बळ दिता. कित्याक म्हळ्यार कितले रीण आसले, देवान म्हाका रिणांत सुटका लाभयली आनी जोडिल्ले पयशे म्हणजे सिंगल रुपय वेस्ट जायना ब्रदर. कित्याक कोणाक कळीत ना म्हाका इतली बेसांव म्हज्या जिवितान आज वळोन येता आसा. कित्याक म्हळ्यार हर एक घडी हांव वर्ड ऑफ गॉड आयकत आसतना चिंता, देव कितलो व्हरतो, देव आमच्या जिवितान कशें काम करता, देवान भासयल्ले तो केदीच भासून इन्कार करचो ना, हें सगळें हांव नियाळटा. आनी जेन्ना हांव काम करता आसतना हांव पांय निसान पडली आनी पडल्ली सिट्युएशन अशी आसली की रियली हांव उठच्या परिस्थितीर ना. कित्याक म्हणल्यार हांव एकदम अशें जोरान म्हणल्यार बरी पडला. कित्याक म्हणल्यार हांव उठोन त्याच सुवातेर बसली. कित्याक म्हज्या कानांत इयरफोन आसा आनी देवाचे उतार आसा. तातूंत एक उतार म्हज्या कानाक त्याच वेळार दैवीक कवचे 13 आसता एक उतार म्हज्या कानांत पडले की, कित्याक इयरफोन चालूच आसा, वर्ड ऑफ गॉड चालूच आसा. आनी कालचे दनपारचे मागणे परतून अनेक फावटी ती पळोवन आसता. सकाळचे जाले 2 फावटी पळोवन कालचे दनपारचे आनी परतून ती एडोरेशन आयकून वत आसती. जेरोमिया 32:27 उतर कितले लोकांक लागला, कितले लोकांचें मन परिवर्तन जाला, कितें स्ट्रेंथ आसा, बळ आसा. पळया ते म्हणटा की हांव सर्वेस्पो सगळ्या मनशाक असो देव, म्हाका कितें असाध्य आसा. आनी तिणें तक्षण म्हणलें, सोम्या तुका असाध्य म्हणलें कितेंच ना, आज म्हाका सुरक्षीत राव उठय. कित्याक हांव पडली सुवात म्हाका उठोवंक जाता की ना म्हाका कळीत ना, हांव ट्राय करूं ना, बट तुजेर पूर्ण भरोसो हांव उठ्ठा. म्हजी एकी हाडां कांय जायनासतना राखून व्हर. कितें म्हाका खंयची दूख नासतना तूं म्हाका हांगा तुज्या नांवान हांव उठ्ठा. आनी ती उठली आनी परतून तिणें 12 घंटे आपुरबायेन काम केलें. मॅडमांनी सगळीं धांवून येयलीं, सगळें नो, कित्याक म्हजो देव म्हज्या सांगात आसा.
कित्याक तिच्या मॅडम कळीत आसा की ही कंटिन्यू मागणें आयकता, कंटिन्यू मागणें आयकता तिली भयण आनी बापूर बायन तिच्या धनया सांगता ती काम करनासती. ताकाच तिचो धनी म्हणूंक लागलो एलोहीम गदोल, म्हणल्यार आमचो देव व्हरतो, आमचो देव व्हरतो. पळया तिच्या भावार्थाद्वारे तिच्या धनयाचो भावार्थ वाडलो, तिच्या मॅडमीचो भावार्थ वाडलो. सगळे भियालीत ते पडले वट्टा, सगळीं धांवन येयलीत आनी ती म्हणे ना म्हजो देव व्हरतो. पडल्या सुवातेर बापूरबायची टेस्टमनी म्हणाल पडल्या ती उठोवंक ना. आनी एक वर्ड्स ते वर्ड ऑफ गॉड वेट करून रावली. आनी कितें डिवायन सिस्टम ते मदें वर्ड ऑफ गॉड आसता ते वर्ड म्हणले की जेरेमिया 32:27 हांगा म्हणटा पळय आमच्या मोगाचे न्हू, तुजे विरुद्ध रावतल्यांक तूं सोंसशी जाल्यार आनी ते तुका मेळचे ना. आज तुका वायट करूंक येता म्हण खंयची वायट सकत तुवें जैत व्हरता जावफ्रो तुका बुडयचे म्हण चिंतला जावफ्रो खंयच्या सक्तेन. आज खंयची देवसर सकत तुका निराश करचे म्हण चिंतून आसा जावफ्रो कोणाय द्वारे तुका निराश करून देवसर काम करता. इम्पॉर्टंट ते न्ही देवसरान कितली कुतांत राडून ते इम्पॉर्टंट न्ही. इम्पॉर्टंट तुजो जेजू तुजे सांगत आसा ते इम्पॉर्टंट हांगा पळय इम्पॉर्टंट जावन आसा हे वर्स 13 पळय इम्पॉर्टंट जावन अशी वस्त ही जावन आसा. वाचचें कडेन बरें आमी कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव. हांव सर्वेस्पर तुजो म्हजो देव म्हजे मगच न्हू. आज आमचो देव आमच्या सांगाता आसा, आमची मनशां आमच्या सांगाता ना जावफ्रो ते इम्पॉर्टंट न्ही. आमचो देव ताणें सामको रचला, आमी ताचे लागीं वचूंक जाय. ह्या संवसारांत थोडे दीस आसात आमी सगळे माया मोगान जिवनचें आमचें काम जावन आसा. देव एकलोच आनी कोणाक हांगा देव करूंक जायना आमकां. एकलोच तो देव ताणें रचला. त्या खातीर म्हणटा साम चॅप्टर 100 वर्स 3 पळय साम चॅप्टर 100 वर्स 3 अपूर्वायन म्हणटा पळय कितें बरं आमी सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. सर्वेस्पर एकलोच देव. हर एक तुमच्या कामाच्या वेळार, तुमच्या समस्येच्या वेळार, तुमच्या इराऱ्याच्या वेळार, तुमच्या दुखाच्या वेळार सर्वेस्पर एकलोच देव. आनी तो एकलोच सामको राखता, तो एकलोच सामको सांबाळटा. तो आमचो आसरो. मुखार कंटिन्यू करया. ताणें आमकां रचल्यांत ताच्या अधीन आमी आसा. ताणें आमकां रचल्यात आमी ताच्याच अधीन आसा. उडास ताणेंच सामको रचला. त्या खातीर कश्ट म्हज्या मोगाचे आमच्या जैत करूंक जायना. तात्कालीक कश्टाक तुमी कंगाल जायनाकात. आज देवातय आनी म्हजे त्याचो संबंद आमी घट करया. देवसराच्या पुस्तकाद्वारे, ताच्या गुलामपणाद्वारे, ताच्या सगळ्या कुतांत्राद्वारे खंय आमी चुकल्या जाल्यार ती वस्त आमी सारकें करया. अपूर्वाच्या कुमसाराद्वारे प्रत्येक तरा कुटुंबाचे फेस्त मोरयेमाचो बर्थडे येता आसा ह्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू हे दिसा अपूर्वायन कुमसारा तयारी करया. आयचो 8/9 जावन आसा, फाल्यां 9/9 म्हणजे 2 दीस आसा. प्रत्येक कुमसारा तयार करया. कित्याक आज तो आमचो देव ताणें आमकां चलयला. साम 95 वर्स 7 पळय कितें कित्याक तो आमचो देव आमी ताच्या सरोवाची परजा ताच्या हातान चलयल्ल्यो शेळयो, ताच्या हातान चलयल्ल्यो शेळयो. तो आमकां चलोवन घेवन वेता. म्हज्या मोगाची न्हू ही भयण पळय एक उतराक वेट करून रावली. दैविकाचो ते चालूच आसा. परतो आनीक उतार मेळचेर आसा. ते उतार जावन आसले 1 वर्ड. तिची हाडां घट करूंक लागली, तिका शिरो घट करूंक लागली आनी परतून उठोवंक लागली. आयजाया प्रत्येक तरां पळय आयजाया 41:13 परतून ते वाचचे आमी. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुज्या उजव्या हाताक धरता, हांव तुज्या उजव्या हाताक धरता. आनी म्हणटा उठ भिया नाका, हांव तुज्या सांगात आसा. वर्ड तिच्या मोतींत आसते. देवाची उतर तिच्या मोतीन, देवाची उतर तिच्या काळजान, देवाची उतर शिरेन, देवाची उतर तिच्या कुडीच्या विश्व्यांनी. ते उतराक तिका सकत दिले. आनी परत हांगा 2 टेस्टमनी आमी आयकूया वेळा. अर्गांत का सोम्या जेजू हांव पवित्र अनाथान दान म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबान केल्या उपकारां खातीर हांव साक्ष दिवंक आशेतां. पयलें जावन आसा म्हाका मस्त पाड सपनां पडटा आसलेलीं आनी म्हाका मस्त भिरांत दिसतालें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन गायलें आनी म्हाका ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें सदांच रिपीट करनासलें. आतां म्हाका पाड सपनां येवची मस्त कमी जाला. आनी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा आमच्या कुटुंबांत एकवटकाय नासली. आमचो बापूय झगडे करचे, नकसले उतरान चोवचें आनी आमचे कडेन बरें करून उलोवचो बी नासलो. ह्या द्वारे आमच्या कुटुंबान समाधान नासलें. हांवें ब्रदराक पिटिशन बरोवन गायलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी तें सदांच रिपीट करनासलीं आनी मागणी बी करनासलीं. आतां आमच्या बापूय आमचे बरसी बरो कोण आसा, साबार राग करना. आमच्या कुटुंबांत समाधान आसा. देवान म्हज्या जिवितांत इतले व्हड
अजाप केल्या म्हज्या सरेंद्रा जेजू क्रिस्ताक काळजांतल्यान हांव अर्गां दितां. आनी आमचे पासत मागल्या प्रकाश ब्रदराक आनी तांच्या ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हूण मागतां. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव उडपितां देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या अजापाची साक्ष दिवंक आशिता. ऑगस्टाच्या म्हयन्यांत वत आसले आनी सडन पावस स्टार्ट जालो ऑगस्टाच्या एंडाक. आनी म्हज्या भुरग्याची आंगवण आसली. वेळांकनी वचूंक आहलें आमकां, पूण आमी टिकेट पुरो बूक केल्ली आनी पावस सुरू जाल्लो आनी आमकां बें दिसलें. कित्याक म्हणल्यार पयशेले वाट पयस पयन करूंक आसलें. आनी त्या पासून आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आमी वचून येता पर्यंत पावस इल्लो उणो जावन बऱ्या तरेन आमी वचून येवचे खातीर. आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी तें आमी रिपीट करता आसलो. इतले व्हडले अजाप जाले की आमी हांगा बायसरचे 2 दिसा पयले तावन मस्त पावस हांगा वतालो आनी आमी बायसर येतां आमी वचून फाटीं येता पर्यंत आमी एकच एक फावटी सत्री उबो रावना पावसा खातीर. आनी वेळांकनी आमी पावल्या बरें कारण ते वत आसले त्या पासून मात्र आमी सत्री उबारली. सोडल्यार आमी पावसा खातीर वचून येता पर्यंत सत्रीत उबो रावना. आनी इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. आनी तशेंच आमचे पासत मागेल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताजे टिमाकी हांव देव बरें करूंक म्हणटा. अर्घ तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू. एक घडीभर मोठो नियाळ आमी करया. आयच्या दिसा जॉन चॅप्टर 16 वर्स 20 एक घडी वाचया. सतत हांव तुमकां सांगता, सतत हांव तुमकां सांगता, तुम्ही सुस्कान रडतल्यात, तुम्ही सुस्कान रडटल्यात, पूण संसार तवळ कुशाल बरीत आसतलो. तुम्ही दुखेस्त जातल्यात, तुम्ही दुखेस्त जातल्यात, तुमचे दुःख संतोषान बदलतले. तुमचे दुःख संतोषान बदलतले. तुमचे दुःख संतोषान बदलतले. जेजू क्रिस्त थंय एक जावन रावशी जाल्यार, सुम्या थंय बळवंत जावन रावशी जाल्यार, सुम्या थंय आज तुजी नदर लावन आसा जाल्यार तुजी दूख आज संतोषान बदलतले. कित्याक म्हज्या मगचे न्हू लाजरसच्या घरा जेजू गेलो, त्यो 2 जाणीचे भयणीचे दूख संतोषान बदलले. पण जायराच्या घरा जेजू गेलो, त्या स्वतःचे दूख तांचे संतोषान बदलले. 38 वर्सां ताळ्या देगेन आसल्या व्यक्तीला जेजू गेलो, ताचे दूख संतोषान बदलले. म्हज्या मगचे न्हू जेजूचे जिवी जावन आसा. आज दूख असते आमची जिवी संतोषकान बदलूंचे जावन आसा. त्या खातीर आमी केदाळ बी वाचता. कित्याक म्हळ्यार ताचेर नदर लया तुमचे मुखामळ परजळटा. साम 34:5 हर वडी आमच्या जिवितांत इरारे पयस करता, आमची दुखां पुसून करता. हर एक वर्सान जीव आसा, पदवी सकत आसा. त्या खातीर म्हज्या मगचे न्हू हर सकाळी आमी देवाचे उतार रिपीट करता वाचता जाल्यार तांतू आमच्या मोतीक समाधान मेळटा. कित्याक आज खंयच्याय व्यक्तीद्वारी न्हय, मनशाद्वारी न्हय, देवाचे जिवे उतार आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या कश्टांत, आमच्या अस्कतकायेंत, आमच्या बेजारांत, आमच्या दुखांत हर एक वेळ देवाचे उतार मात्र काम करूंक शकता. कित्याक ते उतार देवान उसारले आनी संसार जालो. म्हज्या मग हर एक वस्तू उसारले वस्तू जाली. मनशाक मात्र देवान आपल्या हातान आपल्या स्वरूपाचें रचले. कित्याक मनशाचो तितलो देवान मोग केला. त्या खातीर म्हज्या मगचे न्हू आमी रडाचे, आमी दुखेस्त आसाचे, आमी कांगाल जायचे, आमी इरार जायचे ही पुरा देवाची मांडावळ न्हय. हर एक दिसा पळय आमी पयले वाचले डिट्रोनॉमी 28:13 पळय गडीभर आपूर बायन त्या सुवाते देवाची उतार म्हणटा तूं वयर चडटलोय, सकला देंवचो नाय. कित्याक ताचेर आमी नदर लावन रावया, ताचे थंय आमी बळवंत जावन रावया. त्या खातीर कश्ट दूख इरार आपटा आमच्या जिवितान लागलारी त्या पाटी वेतले. आमच्या जिवितान जैत वरचे ना. उतार म्हणटा की तूं दिसान दीस ऊंच चडतलोय, की दीस सकला देंवचो नाय. कित्याक हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. तुज्या उजव्या हाताक हांव घट्ट धरता. आज तुजी दुखां तस जेजू संतोषान बदलितलो. तुजी दुखां जावं फॉर कोर्ट केस आसा की आज तुमची केस आसा की, जावं फॉर आज डॉक्टरचे रिपोर्ट विचार आसा की, जावं फॉर आज ब्लड टेस्ट विचार आसात की,
जाफराज इंटरव्यू येते असतात की काम नसताना कावचून भिरांतीन आज कितें करचें म्हणलें इरार आनी तुमी आसात की जिवंत जेजूचेर पातये या कित्याक ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना आमचे जिबेन ताचें नांव उसारया आमचे जिबेन देवाचें उतार वर्णन करया आमचे जिबेन देवाचें उतार परत परत सांगिता आमची जीब देवाच्या उतराच्या सक्तीन भरली जावन दी आमची मौन देवाच्या उतराच्या पदवेन भरले जावन दी आमच्या शिरांनी देवाचे उतार वळोवन वचूं दी हर पिडा हर हसकत काय हर असमाधान जावं आमची भुरगीं आमचे उतार आयकना एग्जाम आयच्या दिसा जावं आमच्या भुरग्यांक देवाचे उतार कंटिन्यू ह्या भुरग्यां खातीर वाची आनी माग्या म्हज्या मोगाची न्हू आमची भुरगीं इस्कॉल वयताना कावचणीच जावन आसा भिरांतीन आसा हसकत जावन आसा तांकां आज इस्कॉल वचून नाका जावं फुरो उतार आमी उचारणी करया कित्याक त्या उतरान सकत आसा आमच्या भुरग्यांचो फुडार तो जेजू बांदून हाडटा परतून म्हणटा की देवाचें उतर आमकां अपुरबायन Psalm chapter 34 verse 17 नीतिवन मनुष्य उलो मारतात सर्वेस्पर तांचे आयकता ह्या सकाळच्या ताका आमी उलो मारया कित्याक तो आमचे मागणे आयकता आमचे हात आमी उक्ते करया दोळे आमचे दाबया आनी मागया रिपीट करया सुम्या जेजू तुझे उतार म्हणटा की Psalm chapter 34 verse 17 नीतिवन मनुष्य उलो मारतात सर्वेस्पर तांचे आयकता नीतिवन मनुष्य उलो मारतात सर्वेस्पर तांचे आयकता सुम्या जेजू आयचे दिसा आयक म्हजे मागणे आज हांव मागता सगळी म्हजी अस्कत काय म्हजी इराराय म्हजी बेजाराय म्हजी कावजिणी म्हज्या कुटुंबाची भीत म्हज्या भुरग्यांक हांव तुज्या मुखार उबारता सुम्या जेजू आयचो दीस तुजे नदर लावन तुज्या संगत एक जावन पातका पाठ करन तुजें तें बळवून जावन जियोंक आज म्हाका करपाला भंय तुज्या ध्यानान म्हाका बोर तुज्या सक्तेर म्हाका बोर हालेलुया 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 सुम्या जेजू काम नातल्या फावती कामां मेळोन दी जेजू आयसीयूत आसा व्हेंटिलेटर आसा मरणाचे दिन आसा लास्ट स्टेजीर आसा खंयच्या भुरग्यांची एग्जामी प्रत्येक तरान म्हज्या जे कोण इंटरव्यू दिवंक येता आसा कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणाचे रिपोर्ट विचार आसा जाणेकला राखून व्हर सांबाळून व्हर तुज्या स्पिरितान भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू मोठे अनाउन्समेंटीक हांव तुमच्या मुखार दवरतां आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा सप्टेंबर आनी ऑक्टोबर सप्टेंबरचे 23, 24, 25 ऑक्टोबराच्या 14, 15, 16 ही 2 डेटी आसात दया करून जाता इतली बाबणी तुम्ही आदी फुडेंच तुमी बूक करून दवरा आमचे बॉम्बे आर्च डायसिस ऑफ बॉम्बे आमचे गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन आसतलें ऑक्टोबराच्या 22, 23, 24 म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक 22 कोंकणी हांगा बेसपणी सगळें आसतलें 23 इंग्लिशांत 24 हिंदींत दयाकन कुपान आसा तुमकां थंय तें मेळटली तुमी घेवन जणेकले भाग घेया म्हज्या मोगाचें न्हू तशेंच सप्टेंबराच्या 16, 17, 18 ह्याच म्हयन्यांत सप्टेंबर 16, 17, 18 अंधेरी सारगांव ह्या सुद्दां आमचे आउटरीच आसतली सांजे 7 तावन 9:30 वरां पर्यंत तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च नेरूल हर एका म्हयन्याच्या दुसऱ्या शुक्रारा थंय आमचे आराधन आसा सांजे 7:30 तावन 9:30 वरां पर्यंत लास्ट म्हयन्याच्या दुसऱ्या शुक्रारा एक बहीण मागणें जावंक येवन म्हणूंक लागली की तुज्या तूं आलां एक उक्ते कर म्हणाले ब्रदर हो म्हजो दांत फाल्यां ऑपरेशन म्हणलें डॉक्टरान आनी सकाळीं वचूंक आसलें म्हाका कित्याक शुगरा द्वारे ऑपरेशन करूंक जायनासलें आनी BP हाय आसली आनी फाल्यां डेट दिला ऑपरेशन करून तो दांत काडचें म्हूण ब्रदर देवान व्हडली मिलाग्र केली हो म्हजो दांत हांव स्तुती करता आसतना तो दांत निकळोन गेलो म्हज्या मोगाचें न्हू त्या देवाक जावं अर्गां स्तुती त्या खातीर येया आमी त्या सायडीर सगळी भाव भयणी आमी हर एका म्हयन्याच्या दुसऱ्या शुक्रारा सगळ्या म्हयन्या खातीर आशिर्वाद बेसांव मागून घेवंक त्या सुवातेर आमी जमो जावया आमेन परतच्या टेस्टिमनी आसा आमी आयकुया हांव मरिना बेंगलोरतून उलयतां म्हज्या फ्रेंडाक कॅन्सर एक फावटी जाल्लें आनी परत एक आतां जालां आमचो म्हूण डॉक्टरान टेस्ट करूंक सांगिल्लें पूण आमी ब्रदर प्रकाशाक मागण्यांक धाडिल्लें आनी आमी मागताल्यो ब्रदर प्रकाशान धाडिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी मागलें आनी आतां रिपोर्ट नॉर्मल आयला आमी धन्य देवाक अर्गां दिता तशेंच आमचे पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक हांव उपकार भोवतां I'm Marina from Bangalore. I used to get cold all the time and I had sent for prayer requests to Brother Prakash and he gave me the word of God
I continuously started telling that prayer, and now since more than 6 months now, I don't have cold at all. And the same way, since 5 6 years I had diabetes, and my sugar used to never be low. I had sent for prayer request. Even after doing all sort of medicines, sugar never used to come down. Now after telling the prayers, today I checked my sugar, and it is lower than the needed sugar. I praise and thank Lord for this miracle on me, and I thank Brother Prakash for this wonderful prayers. Thank you. लॉर्ड हालेलुया. म्हजें नांव जॉय थॉमस कट्टान. देवान केल्ले बरेपणा खातीर ताका साक्ष दिवंक आशयता. म्हजी पयली टेस्टिमनी जावन आसा म्हज्या बाबाची जेसनाची. ताका ताजें मेडिकल जावन ताका कुवेटाक ओवराक विजा स्टॅम्पिंग जावंक आहलें. तें विजा स्टॅम्पिंग जाताना आमकां साबार अडखळ जाले, साबार डिले जालो. जाल्यारय आमी वरीड जावन आमी मस्त टेन्शनार आसल्या. जाल्यारय आमी देवा वयर बरोवस सांडूना. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल ताच्या खातीर मागोवंक सांगलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड आयजाया चॅप्टर 48 वर्स 17 आनी सॅम 95 वर्स 7 हे आमी आमचे फॅमिली मेंबर्स कंटिन्युअसली मागोवन आसल्या. बऱ्या रितीन दोन एका हफ्त्या भितर ताजें पुरो जावन तो आज बऱ्या रितीन कुवेटांत वचून वर्क करन आसा. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी म्हज्या धुवेची. ताका कालंगी फूड कडल्यान प्रॉब्लेम जावन ताका फूड जाल्ल्या तक्षण ताका मोशनाकूय येनातलें. एक हफ्तो तें मस्त तशेंच आसलें आनी आमी मस्त वरीड जालें. डॉक्टरला गेल्ल्या टायमार ताजें स्टूल एग्जामीन करीचें म्हूण सांगलें. स्टूल एग्जामीन केल्या पण दुसरे दीस रिपोर्ट येताना आमी मस्त वरीड आसल्या. जाल्यार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालें आनी ताच्या खातीर मागोवंक सांगलें. आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. सॅम 91 वर्स 11 आनी सॅम 107 वर्स 13 आनी 14 हे हांव कंटिन्युअसली मागोवन आसलें. आनी रिपोर्टांत कसलेच प्रॉब्लेम नासतना म्हजे दुबऱ्यान ते रिकवर जाले. तशेंच म्हणजे तिसरी टेस्टिमनी म्हज्या ब्रदर इन लॉच्या भुरग्याचें. ताका पयले फावटी ते मस्कटाक आयलें आनी ताका ताप शेळ कोंकली स्टार्ट जाली. कितले वखद दिल्यारय ताका टेम्परेचर गूण जायनातलें. डॉक्टरांनी ताका सांगलें की युरीन इन्फेक्शन जालां म्हूण सांगून. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10 आनी लेविटेशन चॅप्टर 3 वर्स 57 हे आमी कंटिन्युअसली फॅमिली मेंबर वाचून आसल्या आनी मागोवन आसल्या ताच्या खातीर. जालें इतले वगीं ते रिकवरी जावन बऱ्यान रिकवरी जालें. देवान केल्ल्या इतले व्हड अजापां खातीर हांव ताका अर्गां दिवंक आशयतां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूंक सांगता. आनी हांव टेस्टिमनी दिवंक गळय जाल्ल्या खातीर हांव देवा लागीं बक्षाने मागता. थँक्यू जेजू. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव लविना आलेंतान उलयतां. म्हज्या फ्रेंडाची साक्ष दिवंक हांव आशयतां. दोनूय म्हणल्यार म्हजे फ्रेंड म्हजे सांगाता काम करचें. एक दीस सडन पडोन अनकॉन्शियस जालें. आमच्या हॉस्पिटलांत ताका ट्रिटमेंट दिवंक जावना. कित्याक म्हळ्यार ताची हालत मस्त पाड आसली आनी एनी टायम ताका मरणाची स्थिती येवची गत आसली. देखून डॉक्टरान ताका बेगीन ट्रान्सफर करन देवाच्या कृपेन ताका बऱ्या हॉस्पिटलाक ट्रान्सफर म्हणलें आनी ताका करेक्ट टायमार बरें ट्रिटमेंट मेळ्ळें. त्या टायमार हांवें एकच वर्ड ऑफ गॉड सांगलो की ताचे पांय धरून ओ लॉर्ड आय क्रायड आउट यू फॉर हेल्प, यू हील्ड मी. आनी ताची भयणी आमच्या संगत आतां काम करतलें. ताच्या भयणीक हांवें वेंग मारन मस्त कावन्सिलींग करन हांवें सांगलें तूं टेन्शन करिनाका, हांवें तुका वर्ड ऑफ गॉड दिता तूं डेयली सांग. आनी हांवें ताका वेंग मारन मस्त पटी ओ लॉर्ड आय क्रायड आउट यू हेल्प यू हील्ड म्हणलो वर्ड ऑफ गॉड सांगलो आनी ताका मस्त धैर्य दिलें. आनी म्हाका खंडीत बरोवचो आसलो की हांवें त्याच घडी सांगलें हांव खंडीत जावन टेस्टिमनी दितां. दोनी पाटी येवन कामाक जॉयन जाल्यार. कित्याक म्हळ्यार ताचे होप्स डॉक्टरान सांडले आनी ताका आमी ट्रान्सफर केलें आबुधाबी दुसऱ्या रिजनाक बऱ्या हॉस्पिटलाक. आनी थंय ट्रिटमेंट कारण 2 म्हयने लागीं तें आसलें वेंटिलेटरला आसलें. आनी ताच्या उपरांत वेंटिलेटर आउट जावन तें मस्त फूल डिपेंडंट जालें. ताचे फूल पांय पॅरलायज्ड आसले. ताच्या उपरांत ताका लॉंग टर्म केराक धाडना. थंय मस्त फिजिओथेरपी करना. आतां तें बरें जालां. ते पाटी आयलें आज ड्युटेक जॉयन जाला. ताचे खातीर आमी डेली एडोरेशन टायमार मागतले ताचें नांव काडन. इवन म्हज्या भुरग्यां कडेन सांगून ताचें नांव काडन हांव मागयतलीं. देवान आमकां ब्रदर प्रकाशान देवाची वळख दिल्ल्या खातीर आनी देवा लागीं आमकां लागीं हाडल्या खातीर आनी हर एक संगतींत देव आसा म्हणलें आमकां दाखोवन दिल्ल्या खातीर ब्रदर प्रकाशक आनी ताच्या पंगडाक आनी सर्व येजकांक आमी
देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची दराळ आशिर्वादा मागता हांव. हालेलुया.